कोण स्टार्ट करता सर ते पावर लायटीची बिलां चड येता लोकांच्या शिवतान आसा. इलेक्ट्रिसिटीच्या बाबतीत फाटले एक 8-10 दीस जाले स्मार्ट मिटराच्या बाबतीत मिटर बिलां चड येवपाच्या बाबतीत हो जो डिपार्टमेंटल घोळ सुरवात जाला ताजो आयज पुराय हांवें म्हणजे एकदां रिव्ह्यू घेतलो. रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत काही गजाली ज्यो लक्षांत आयल्यो त्या खातीर म्हणजे लोकांचे ओल्ड मिटर्स आशिल्ले, थोड्या जाणांचे मिटर बंदच आशिल्ले 3-3 म्हयने. नवो मिटर लायल्या उपरांत ताका एकदम म्हणजे पयलीं जर 1000 बील येतालें जाल्यार थोड्या जाणांक 5000 बील अशीं बिलां आयिल्लीं आसा. थोड्याच जाणांक स्मार्ट मिटर बसयल्ले, पण ते स्मार्ट मिटर बसयल्या थंयसरूय बी म्हणजे तेजो इलेक्ट्रिकल लोड एक्चुली जेन्ना घेतला तेन्ना तो कमी आशिल्लो, बट तो आज चड यूज करता आनी स्मार्ट मिटरान तो डायरेक्टली हो रिकॉर्ड केल्ल्या कारणान ताच्या डिफरन्साच्या सयतूय तेजें बील जें आहा तें चड येवपाक लागलां. ह्या सगळ्याचेर सोल्युशन म्हणून आत्तां तरी घडीक हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की आत्ताच्या घडीक स्मार्ट मिटर होल्ड कर. ओके, ज्यांच्या सगळ्या मिटरांत घोळ सुरू आसात हे सगळे पयलीं चॅक करात आनी प्रत्येकाचो पयल्यान पयलीं लोड जो आसा पळय जाका एक्सेस लोड लागता बट तो कमी लोड घेतलेलो आहा तेणी तो चॅक करून पयलीं व्हेरीफाय करात. इट वील टेक टायम. जवळपास इतके लाखांनी मिटर जे आसा पळय न्ही हे सगळे चॅक करचे ताका टायम लागतलो आनी ते सगळो प्रोसिजर कंप्लीट पयलीं करचो. सगळे पयलीं व्हेरीफाय करचें आनी ताज्या शिवाय स्मार्ट मिटर जे आहा ते बंद दवरले आतांच्या घडीक. आनी जेंका चड बिलां येयल्लीं आसा हांवें सगळ्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या सगळे सीक इन्स्ट्रक्शन दिलां की तेंच्यांनी पयल्यान पयलीं व्हेरीफाय करचें सगळें आनी तेजी बिलां जी आहा ती चॅक करून तांकां एक्चुअल कितें आसा पळय न्ही बिल्स ती दिवची. ते अननेसेसरी तेंची जे पेनल्टी वाडल्या, थोड्यांक इंट्रस्ट वाडल्या, अशे वेगवेगळे विशय आसा. थोड्यांक पेनल्टी लायला. पेनल्टी ह्याच जाग्याचेर तेजो लोड कमी आशिल्लो बट तो लायना फुडें चड येयला म्हणून पेनल्टी म्हणटात आतां. तुका 2 वर्सांची पेनल्टी, तुका 1 वर्साची पेनल्टी ते सगळे कट करूंक लायल्या. ते सगळे कट जातले आनी ताका एक्चुअल जे बील आसा पळय न्ही जाल्यार एक्चुअल बील ते येवपाक सुरवात जातले. हे सगळे इशू तांकां व्हेरीफाय करूंक लायला. हे जो पर्यंत व्हेरीफाय जायना तो पर्यंत सिस्टमीन बदल आनीक जावचो ना म्हणून म्हाजी सगळ्या ग्राहकांकूय बी सगळें सांगणें आहा प्रत्येक हावज होल्डरांक की तेंच्यांनी आपले मिटर बंद आसत जाल्यार तेंच्यांनी जाता तितके बेगीन डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म करचें. मिटर चालू तरी करचो जाल्यार नवीन मिटर लावन घेवचो. ओके, आपलो इलेक्ट्रिकल लोड कितलो आसा हो एकदां आमी कशें आसा आमी जेन्ना घरां बांदलीं तेन्ना आमी कदाचीत आमचें एसीचें प्रोविजन दवरूंक नासलें. सिंपल प्रोविजन आसलें. आतां घरांत 2-2 एसी लागल्या कारणान तो इलेक्ट्रिकल लोड वाडला म्हणूनय बी प्रॉब्लेम जाता. होय चॅक करप गरजेचो आसा. तो एकदां व्हेरीफाय करचो आनी ताज्या उपरांतूच आपलो लोड चॅक केल्या उपरांत तें ठरतलें. म्हणजे आपलो लोड पयलीं आशिल्लो फक्त 200 आनी आतां जर जाला तो 500 जाल्यार तो 500 लोडाच्या प्रमाणे तेंच्यांनी घेवचें. बट हे व्हेरीफाय करपाक सुद्दां इलेक्ट्रिकल इंजिनियर तेंचो परत आमी प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर हे सगळे जाण लागतले. पण हे बेजिकली इंजिनियर्स वचून सगळे व्हेरीफाय करतले. तो पर्यंत जे आसा पळय न्ही हे सगळे होल्ड करपाक लायला. तो पर्यंत कोणाकूच जर चड बिलां आयल्या आसत जाल्यार तेंच्यांनी आमच्या कन्सर्न EE हेका कॉन्टॅक्ट करचो. ते रिचॅक करून दिवचे. त्या खातीर अननेसेसरी लोकांनी म्हणजे बेश्टोच तेजेर व्हेरीफाय केल्या शिवाय पयलीं पेमेंट करपाची गरज ना. कोणाचीच इलेक्ट्रिकल कनेक्शन्स ही आत्तां तरी तोडचे ना म्हणजे बिलां भरूंक ना हें करूं ना म्हणून. बट आपलें व्हेरीफाय करप गरजेचें आसा अशी स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन हांवें ऑलरेडी आमच्या चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियराक दिल्या. ते सगळें व्हेरीफाय जाल्या उपरांत मागीर स्मूथ एकदां जालें काय ना तेजी बिलां सगळीं येवपाक सुरू मागीर पेनल्टी ज्याची आयल्या पळय न्हू तेणी आत्तां व्हेरीफाय करून जर फाटली पेनल्टी आयल्यात जाल्यार गव्हर्मेंट सायडींतल्यान तेजो लोड रिचॅक करूंक जाता. तो पयलीं चॅक करपाक लायतलो आनी ताज्या उपरांत तेजो लोड एक्चुली तेणी घेतलेलो कितलो ताका लागता कितलो हो एकदां व्हेरीफाय करून गव्हर्मेंटा कडल्यान ताका कळयतलें की बाबा तुवें घेता आसतना तुजो 100 घेतलो बट तुका आतां लोड 200 लागता तूं तो घे. ताका ऑफिशियल लेटर दितले. तेज्या फुडें जर तेणी घेतलो ना जाल्यार मागीर ताका पेनल्टी. सो आतां ऑलरेडी येयला तेंचें कितें स्मार्ट मिटरान ते म्हणटा टेक्नॉलॉजी अशी आसा की लोड कितलो वापरता कंज्युमर तो तांकां डायरेक्ट डेटा मेळटा. म्हणून तुका हांवें सांगलें त्या खातीर लोड कितलो आतां फॉर एग्जांपल तुवें घर बांदलां तेन्ना तुका लोड तुवें घेतला आपल्या घर बांदलेलें तेन्ना 100 लागतलो 100 मेगावॅट लागतलो आनी आज जर तूं एसी लायता हें लायता तूं जर 200 वापरता तुका बिलिंगाच्या 100चेर पयलींच्या प्रमाणे बिलां येतलीं. स्मार्ट मिटराचो त्या खातीर ईच एंड एवरीथींग प्रत्येकाचो लोड चॅक करून
तो पयलीं जेन्ना व्हेरीफाय केलो वतलो आनी ताका लेटर दितले आनी ताज्या उपरांत जर तेणी तो लोड आपलो वाडोवन घेवंक ना जाल्यार मागीर पेनल्टी पडटली आतां न्ही. आता येयल्या तांकां ज्यांच्यानी बोलल्या पण एक्स्ट्रा जेंका अशा पद्दतीन जर कोणी भरले आसत जाल्यार तेंच्यांनी लेटरां दिवची हांव डिपार्टमेंटाक व्हेरीफाय करूंक लायता. आनी येयल्या तेंच्यानी बरोवपाचें आनी आत्तां जे तेंच्यांनी येयला तेंच्यांनी आपले होल्ड दवरचे आनी गव्हर्मेंटाक लेटर करचें येयल्या म्हणून. ओके, इनिशियल स्टेजीचेर कमर्शियल आनी इंडस्ट्रियल आहा पळय न्ही हाज्या खातीर तांकां पयलीं चॅक करपाक लायता. रेजिडेन्शियलाचेर आत्तां तरी जर कोणाचेर बर्डन आयला आसत तर पयलीं चॅक करता. पे केलं तिका परत पैसे मेळटले. ताजेर हांव एकदां डिपार्टमेंटा कडेन चवकशी करता तेंच्यांनी कितले पे केल्या आनी तेची कशा पद्दतीन एडजस्टमेंट करप हे डिपार्टमेंटा लोड कडेन चेक करपाक डिपार्टमेंटाक लायतले तुमी. लोड चेक जो आसा पळय न्ही तो एक्चुअली ताका प्रायवेट एजन्सी आसता लोड चेक करपाक, बट डिपार्टमेंटाच्या इलेक्ट्रिसिटी इंजिनियरान तो सर्टिफाय करपाचो आसता. ते तो प्रायवेटानूय चेक करून दिले जाता, बट तो सर्टिफाय आमच्या इंजिनियरान करिना. तो पर्यंत हे फुडलो प्रोसेस करप हो प्रोसेस तसो थोडोसो पलटी आहा. सेम मायना कुठेतरी पोलीस